brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. Feast our Three Kings on the 6th January celebrated. We celebrate आमच्या गांवकार celebrate करता है feast. And this tradition has been done or been followed for nearly 400 to 500 years back. So these three kings are picked from three different villages of Ansaulim, Harosim and Koeli. So one child is selected from each village, and then today he represents one of the kings who came to see Jesus on 6th January. And there are a lot of people who come and follow this. There's a lot of prayers and people believe in a lot of things in this feast. They pray for themselves. And people are blessed also. It is the Gaonkars who get this opportunity. Like in my generation, my father got a chance, then it was me, and then it was my son. So we get a opportunity after maybe 25 years, 30 years, and you have to be very lucky. दर वर्सा 6 तारखेक आमी आमच्या या गांवांत रमेश सायबिणीचे फेस्त करतात. आता रमेश सायबिणीचे फेस्त वचचे पयलीं आमी इगोर्जेंत साकून एक दीस सगळीं चलून येतात हांगासर प्राचिताच्या मनान आनी हांगासर येवन माडयेचेर आशिर्वाद घालतात आनी फेस्ताची पुरगुटणी करतात. मीस जाता आनी मागीर दुसऱ्या दिसाक साकून हे 9 दीस दिसपट्टी नोयना जातात. आतां लोक चड येता आनी ह्या पासत दर दिसा 3 मिसां करतात. पयले मीस 6 वरांचेर, दुसरे मीस 7:30 वरांचेर आनी सांजेर 5 वरांचेर. ह्या तिनूय मिसांक 6 वरांच्या मिसाक तर मातसो चड आसता, पूण जायतो लोक आसता आनी फकत एकाच धर्माचो न्हू, सगळ्या धर्माचो लोक हांगासर ह्या मिसान वांटो घेतात. आनी हे भाशेन भावार्थान सायबीण लागीं देवा लागीं मागतात सायबिणीचे विनोदीन आनी भाशेन ती आपले येतात. पूण आयज जावन आसा फेस्ताचो दीस आनी आयज ह्या फेस्ता दिसाक एक विशेशताय आसा, एक खेरीताय आसा. आनी तें म्हणल्यार आमचे गांवचे कुयेली, कासावली, आरोसी हे 3 गांव आसा ते फिरगोचे आनी तिनूय गांवचे भुरगे तांकां राजा कशें न्हेसयतात आनी घोड्यांचेर बसून हांगासर हाडटात आनी त्या मिसांत फुडें बसून वांटो घेतात. आतां हें फेस्त 3 राजांचें फेस्त न्हू, ते आमचे ट्रेडिशनली 3 किंग्स फेस्त म्हणटात. पूण 3 राजा कोण आसले ते उदेंतीचे विद्वान आसले. आतां फेस्तां जीं करतात ती फेस्तां सदांच सांतांची आसतात. प्रोक्लेम सेंट्स आसतात तांची, सायबिणीची फेस्तां आसतात आनी खुर्साची फेस्तां आसतात. पूण हे प्रोक्लेम सेंट्स न्हू, पूण ताणें तो तेन्ना जेजूक मेळूंक गेल्ले भांगार तूप आनी गोंदरोस घेवन तो एक उगडास कसो नव्यान करपाक हांगासर ते न्हेसून येतात आनी आतां ते आपल्या घरा येतात. घरा थंयसर तेंचें व्हडलें फेस्त जाता, थंयसर जायते लोकांक आपयतात आनी जायतो डिस्प्ले बी जाता थंयसर. म्हणटच ह्या मनान हें फेस्त जाता. फादर हे फेस्ताची थीम कितें आसली दीस इयर? ह्या फेस्ताची थीम म्हळ्यार आमचो गवळीक विशय आसता. दर वर्सा बिस्प आमकां एक विशय दिता, हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमीय करात. म्हणटच आमी तोच विशय घेतला आनी तो विशय मोठो केला, तुमीय तशेंच करात, यू डू लायक वायज तो विशय आमी घेतला. आनी आख्खे 9 दीस आनी आयच्या दिसा तेच विशयाचेर संबंदीत करून आमी एका दिसाक विशय काडले.